Residents of Betki Borim are upset over garbage being dumped in open space by unknown persons. Broken glass bottles have made it dangerous for local youth to access their football ground. Meanwhile, waste continues to pile up near Borim Circle and the Panchayat area. With garbage collection halted for the past month, villagers are planning to raise the issue in the upcoming Gram Sabha. सकाळी आम्ही हवान साय अशें पासयल्ले वटच्यान पासयत जाल्यार पळय तो थंय कचरो उडयला ते पळोवन आमी तकली सामकी पिड्यार जाली पळोवन तो कचरो पळोवन पयलीं आमचें सगळें निवळ बरें आसतालें आमी भुरगेपणांत आमी खेळत आसताले क्रिकेट बी हांगा आसताले थंय अशी तेंच एकदम निवळ आशिल्लें हांगा कितें म्हणटा हांगा म्हणटा खाजोडे हो खाजोड्या भाटां ग्रावंड सगळ्या तो एकूच ग्रावंड केल्लो आमकां खेळपाक सगळें सो हांव मुखार येत जाल्यार मातशें पळय पेंपर पडल्या ते गोवा पेंपर ह्यो आनी हांगा कोची पडल्या आनी हांगा पळयत जाल्यार भुरगे सगळे फुटबॉल खेळटाले ते फुटबॉल भुरगे खेळटा ते आतां तुमी पळयलां आसतलें कशें भुरगे गेले चलोन ते 25 भुरगे येता हांगा खेळपाक आनी हांगा पळयत जाल्यार कोच आनी हे सगळे लोड सगळो तो आमच्या गांवां वयता हेची सगळी लोकडी घरां आहाय पळय सकयल सगळीं घरी पळय गेलो लक्षाला मेळटा शिया देवूळ आसा आमचें शिवेश्वर मागीर आमची घरां एवढे आमची घरां उदक गेलें पेंपर बी व्हांवोन दिल्ल्यो हांवें सांगलेलें तेन्ना घरां उदक येयलें तेन्ना आनी हो लोट हो सगळो चोरचुले टसो वयता हो सगळो लोट ठेवता किडे पडले हे लोकांक थंय उद मेळटा फाल्यां कसलो रोग जालो कोणाक रोग जालो कितें जालें कसली महामारी येयली रोगाची येयली जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो पंचायत हेजेर कांय लक्ष दिना पंचायत कितें करता म्हाका खबर ना हो सेम कचरो पोतये पंचायती थंय आसा भायर आसा तशें न्हू हांगा आतां कचरो कोण हाडून घालता कशें कितें तुमकां कांयच ना आमकां कांयच खबर ना आमकां जेन्ना आमी येयले पळय हें पळोवन आमकां हें जालें आनी चडसो कचरो सगळो भायलो कोण आसतलो कित्याक हांगा चड आमचो पळय भुरगे लोक इतको कचरो जायनाशिल्लो केन्ना जावना आतां भायर आमची त्यो टॉपकोला बिल्डींग बी बांदल्या कितें बांदल्या तांकां थंय बिल्डींग बांदल्या पूण बिल्डींग बांदता आसतना तांकां सेडे करून कचऱ्या करून दिवपाची ती कांय तेंगे येना तुमची खंयची पंचायती आमकां बोरी पंचायत कांयच ना भितर केलें तेणी बांदपा बांदले तेणी बिल्डींग बांदल्यो आनी तो कचरो हाडून आमी खावपाचो भायल्या लोकांचो आतां हे पेंपर ह्यो भायर उडयल्या ते कोणी आमकां उदक आमी खावपाचें आमचे सगळे बांय बी आहा आनी कितें आसा म्हण आमी करपाचें सगळो रोग मरो तुमी पंचायती कडेन बेगीन सांगलें पंचायती आमी ग्रामसभेक घातलां आमी ग्रामसभेक घातलां फुडले ग्रामसभेक बरोवन घातला लेटर घातला 3 हें घातलां कितें म्हणटा आतां आयतारा आमची ग्रामसभा आमी उलयतले पूण हें सगळें लोकांक कळपा जाय हे आमकांच न्ही सगळीं लोकां माल हें पळय जाल्यार हे तुमी पळयलां आसतलें कोची पांयां तोप बिहारी कोची आनी कसले कोच्यो हे पेंपर्स हे ते फालच्या कांडे कोणा मनशां मारून उडयलो कुसोन उडयलो लासून उडयलो कितें कळटलें कांयच कळपाना हे पळय भुरगे आमगे पळय सगळे आनी भुरगे येता खेळपा पळय हे सगळे भुरगे खेळपा येता आनी तशें पट बूट घालून वयता ते आतां ते सगळे ग्रावंड ते कोची तोपत कोणा भुरग्यांक तुमचो पंच बिंचे कोण आमदाराक बी कांय कळना पंचा बिच्चा आमच्या तांकां कोणाक कितें म्हाका खबर आहा तांकां खबर ना तांकां हांव नाका आतां आमी येयले हांगसर आतां येयले तेन्ना सकाळीं येयले म्हणून आमकां हें कळ्ळें कितें हे त्रास आमकां तेगेलें घर सुकयलां साहिल घर सुकयलां म्हाजें घर सुकयलां फाल्यां कितें जाल्यार आमचे घराडे हें फायन व्हरतले ते तुमगे विटंबणे हे ते म्हणे येतले आनी हेका कोण पळयतले आमी सगळेच कडेन तुमचो कचरो पयलो सकयल सर्कला कडेन कचरो भरपूर उडयल्लो आसा वास पडलेलो आसा खुद्द तुमचे पंचायती कडेन कोयर भरपूर पडलेलो आसा सकयल उडयलो पळय तो कचरो सकयल एक बिल्डींग आसा हय ते बिल्डिंगे सारके सेड ना भितर कांयच ना एक बिल्डींग खंय बांदता न्हू एक तांकां सेड करपा जाय कचरो हें करपा कितें करपा आमचो भरयलो कांयच कचरो ना हो सगळो भायलो कचरो हे भुरगे पळयता हे पांयां तेंगे कितें तोपले कितें जालें जबाबदार कोण आसता हेका